Continuous heavy rainfall led to flooding, blockage of roads and partial flooding of shops in Kurchurem. There was major disruption of traffic at Kurchurem. Areas near Ambedkar Circle and the railway station road were completely waterlogged, causing road blockages and halting traffic. Several vehicles stopped functioning after water entered their silencers, leaving commuters stranded in flooded streets. हांव आसा कुर्चड्यार आनी कुर्चड्यार मुसळधार पावस पडटा. आतां हें पळयात, हो जो रस्तो आसा हो आंबेडकर सर्कला कडेन वयता रस्तो आनी हांगा सगळे एक सायडीच्यान सारकें उदक बरो न्हंय जाल्लें आसा. हांगा कितल्योश्योच गाडयो आसलेल्यो पार्क केल्ल्यो, तेंचे टायर बुडलेले आनी खंय तरी तेजी सायलन्सराक उदक गेल्ले कारणान तांकां धुकलून व्हरपाक पडल्यो. आतां पळोवंक शकतात हे सायडीच्यान ज्यो मोटरसायकली आसा त्यो तेंचे टायर जे आसा हे उदकांत बुडलेले आसा. तशेंच मुखार पयलें जाल्यार रेल्वे स्टेशना कडेन तर सारक्यो 4 व्हिलराक वचपाक सुद्दां मेळना अशें उदक भरलेलें आसा. सगळे गटराचें उदक सगळे रस्त्यार येयल्ले कारणान ते सगळे रस्तो सगळो बुडोन आसा. तशेंच बाकीच्याय जाग्यांनी उदक भरलेलें आसा आनी हेजें मुख्य कारण म्हळ्यार आतां पळोवंक शकता हें जें कन्स्ट्रक्शनाचीं कामां जीं चालू आसा ते खंय तरी चालू आसलेल्या कारणान कामां ती उदक वचपाचे जे रस्ते आसा सगळे बंद केल्ले आसा. तशेंच घटना खंय तरी सारकी साफ जालना. जी म्युन्सिपालिटी जे कुर्चडे काकोडा म्युन्सिपालिटी आसा तेणी खंय तरी तेंचें काम हें सगळें निवळ करपाचें पूण तें खंय तरी जालना शिजता त्या खातीर हें उदक सगळें आडोन उरता. सो जाता तितले बेगीन कुर्चडे काकोडा म्युन्सिपालिटी आसा तेणी हें सगळें जें उदक आसा तें खंय तरी वाट करून सगळें भायर सोडपाची गरज आसा. तशेंच हेजे फुडेंय खंय तरी हें जावचें न्हय हेजेय बी खंय तरी लक्षांत दवरपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified.